माझे नाव मोहन नाईक. ओके. आम्ही पूर्वी बी तुमचो गोठो हांगासर दाखयल्लो, कारण आमी एक चिंत्ता की क्रिसमस म्हणटगीर कॅथलीक लोकांचेच घरांनी गोठो आसतलो अशें म्हणून. पूण आयज खंय तरी तूं एक नायक जावन आसा आनी तुवें तुज्या घरा मुखार हो गोठो केल्लो आसा. हो कितलीं वर्सां जालीं तूं गोठो करता आनी हो करपा फाटलो हेतू कितें आशिल्लो आनी केन्नाच्यान करता? आमी पयलीं ल्हान गोठो करतालेच, बारीक बारीक क्रिसमस ट्री करताले. भुरगीं आतां म्हणटा कितें पापा आमी व्हडलो करया. सो आतां 6-7 वर्सां जालीं हांव व्हडलो करता. लास्ट इयर तुमी पयलो आसतलो कसो केलो तो. अंदू मातसो चेंजीस केला. अंदू मातसो कितें केला म्हणजे रान कशें दाखयलां. रानांक आतां झाडां कमी जाल्या. लास्ट टायम पयलें तुमी फूल ग्रीनरी आशिल्ली, ह्या फाटी कमी ग्रीनरी केल्या. लास्ट टायम आमच्या हांगा एक गोवरेडो आयिल्लो, सो तो कसो बिल्डिंगे बाद जावपाक लागले म्हणटा तो कसो गांवांक गेलो, तसो आमी एक म्हाजी आयडिया दाखयल्या. म्हणजे झाडां कमी जालीं दोंगरार, म्हणटकीर जनावर कशी सकयल येतात तशी ती सगळी जनावर दाखयला की खूब जनावरांचें हें दाखयलां. ओके. म्हणजे झाडां ना म्हणून ती जनावरां आयज हांगासर तांकां खावपाक मेळना म्हणून आयज हांगासर मेळ्ळी आसा. सो डेव्हलपमेंटाच्या नांवान खंय तरी हेजो खंय तरी इबाड चल्लेलो आसा, ही एक बारीकशी मेसेज आसा. सो पयलीं तुमी कितें करताले? पयलीं असो बेश्टी बारीक म्हणजे लॉन टायप घालतालो आनी तेजेर बेश्टी बारीक दाखयतालो. सो ह्या फाटी मातशी झाडां कमी केली हांवें आनी हें चड दाखयलें अशें. हांगासरूय बी आतां जायते लोक म्हाका दिसता पळोवपाक येता आसतले कॅथलीक लोकूय बी. सो कितें मेसेज मेळटा तेंचे कडल्यान? ते म्हणटा की आमी म्हणटा कितें फर्स्ट टायम असं म्हणटा हिंदू कोणी तरी आमच्या हितून भावान म्हणटा गोठो केलो आनी खंयच आमी पळोवना की असो केलो इतलो बरो केल्लो. कारण इतलो बरो करप म्हणटा ते म्हणजे कोण क्रिश्चन कोण आसत न्ही जाल्यार ते तसो इतले हें करूं शकतात. पण इतलो आमचे लोक इतलो करिना म्हणटा ते. ओके. आमची ते कमी कमी करपाक लागल्या. तुमीच फॅमिलीच करता हो काय? हय, हांव म्हाजी भुरगीं, मिसीस, भयण आनी म्हाजी नेबर्स आसा न्ही ती. कितले दीस लागता हो करपाक? अरावंड आमकां 5 दीस लागलो. फूल तयार करता म्हणसर सामान हाडून दवरता पयलीं? ना, आमी लास्ट टायम आयिल्ले ते ह्या फाटी यूज करिना, न्यू हें करता. ओके.